आता आमी येयल्ले आसा कोलवाळे पोलीस स्टेशनाचेर। रिजन सिंपल आसा, एक डेप्युटी सरपंच शिरसय पंचायतीचो रुपेश मडगांवकर म्हणून तेने आज अशें कृत्य केले जेका लागून आमकां हांगा पुलीस स्टेशनाचेर ह्या टायमाचेर आतां येवचें पडलें। सांजचे 5 वरांचेर आमचो आरजी मेंबर अंकुश पार्सेकर तो च्या पिवपाक म्हणून आयज आपल्या कामांच्यान येतना च्या पिवपाक म्हणून तो शिरसय पंचायती कडेन एक चायेचो गाडो आसा थंय रावलो। तेन्ना हो शिरसय पंचायतीचो जो सरपंच आसा, डेप्युटी सरपंच आसा रुपेश मडगांवकर म्हणून, हेने अंकुशाक पळोवन गाळयो मारपाक चालू केले। बुरशे गाळयो मारल्यो आनी म्हणपाक लागलो की तुम्ही आरजी जे कंप्लेंट घालतात, पंचायतीन जे कंप्लेंट घालता ते कंप्लेंट्स घालपाचे बंद करा। तुम्ही आमच्या पंचायतीन येवन फाटल्यान येवन तुम्ही गार्बेजीचे फोटो मारतात आनी तुम्ही कंप्लेंट घालता। तुमच्यान जर कापासतात असाल रस्त्याचेर जे गार्बेज पडला पळय तेचेर तुम्ही कंप्लेंट घाला आनी तुम्ही पंचायतीन येवन दाखया, तुमकां मोडून घालता, तुका पळयता आनी आरजी तुम्ही व्हडले हे ते करून तेका थ्रेटन केलो आनी धमकी दिवपाक लागलो आनी परते तुम्ही कंप्लेंट घाला पळय अशें खूब गजाली तो उलयलो। हे सगळें आमी आतां PI कडेन वचून आमी मेळ्ळे। PIक आमी सांगले की तेका आपय, तेका इन्क्वायरी कर आनी तेजेर जे कितें सेक्शनां लागता कायद्यानुसार तेजेर एक्शन घे। मॅटर कितें जालो की सगळ्यांक खबर आहा की आमी नॉन स्टॉप थिवी पंचायतीन, थिवी मतदारसंघान जे गार्बेज स्पॉट्स आसा स्पेशली आनी भरपूर जे बाकीचे विशय तेंचेर आमी आवाज काडीत आसा। थिवेचो मेन माडेलांतलो जो स्पॉट आसा तेचेर आमी कंप्लेंट्स फायल केले, तेचेर आमी एक्शन घेतले। मागीर ते जाल्या उपरांत आमी शिरसयची पंचायत आसले, आमी आमच्या मेंबर्सांक सांगले की तुमच्या पंचायतीनी जर गार्बेज सारकी सेग्रिगेट जायना, कित्याक ह्या पंचायतीन सगळे पंचायती लोकां कडल्यान गार्बेज टॅक्स घेता, कॉन्ट्रॅक्टराक अपॉयंट करता आनी ही गार्बेज आमकां दिसता की गार्बेज हे सेग्रिगेशन आनी वेस्ट मॅनेजमेंट सारकें जावपाक जाय। आनी जी पंचायत गार्बेज सेग्रिगेट करपाक शकना, जी पंचायत गार्बेज सेग्रिगेशन करपाक फेल जाता, तेंची ते पंचायत चलोवपाची लायकी ना अशें आमकां तरी दिसता। म्हणजे हेचें म्हणणें अशें आहा की जेंचे कडेन गार्बेजूच सेग्रिगेट जायना आनी मॅनेज जायना तो गांव कितें मॅनेज करतलो आनी गांव कितें डेवलप करतलो आनी गांवाचें रक्षण कितें करतलो आनी गांवा खातीर कितें विजन तो हाडटलो हो प्रश्न पडटा। तेका लागून आमी काल सगळ्या पंचायतींचेर कंप्लेंट घातले, भितर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक जावं, पुलिशेक जावं, हेल्थ डिपार्टमेंटाक जावं, प्रत्येक जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर कंप्लेंट घालपाक जाय थंय आमी कंप्लेंट घातली। कित्याक आमकां आमचें गांव क्लीन जाय। हे पंचायती कॉन्ट्रॅक्ट दितात आनी गार्बेज क्लीन करिना, हेचो मिनींग कितें की हांगा खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टर वांगडा हेंचें सेटींग आहा आनी त्या सेटिंगाक लागून ते पंचायती कॉन्ट्रॅक्टराक ओगी रावता आनी हेचें नुकसान कोणाक जाता? लोकांक जाता। हितून दुयेंसां जावपाक शकता, रस्त्याचेर गार्बेज आसता तेन्ना एक्सिडंट जावपाक शकता, शेतांनी लिचींग जाता, शेतांनी पावतात, प्लास्टीक आमच्या वॉटर बॉडीजान पावतात, हे सगळे गजाली जाता। तेका लागून आमी चिंतले की आमी थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसा की ती क्लीन दवरपाची, आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की आपल्या गांवा खातीर उबे रावपाचे, कंप्लेंट घालपाचे। तुमकां हांव फोटो दाखयता जेचो तो गार्बेज आमी फोटो काडून जो घातलेलो पळय हो तेंचो गार्बेजचो फोटो आसा। आता तुम्ही पळय ही तेंची गार्बेज शेड कशी, ह्या शेडीचे MRF शेड म्हणून तेंच्यांनी आतां केला। ह्या MRF शेडीची परिस्थिती तुम्ही पळोवपाक शकता। हेच्या भायर पासून हे पळय हे सगळे शिरसयचे सगळे आमी तो फोटो मारून हे सगळे एपाचेर फोटो मारून दाखयला। आता होच फोटो आमी तांकां पोस्ट केलो म्हणून तांकां तिडक येयली। आता हे डेप्युटी सरपंचाक लॉस जाली काय ताका तिडक येयली कितें जालें आमकां खबर ना, तो कित्याक इतलो फ्रस्ट्रेट जालो। आमी तेचेर काय कंप्लेंट घालूंक नासली, आमी तेका काय म्हणूंक नासले। आमी घातलेली पंचायतीक फक्त इतलेंच सांगलेलें की तुमी ही गार्बेज क्लीन करा, ही आमची कंप्लेंट आसा, तेंच्यांनी ती क्लीन करपाक जाय आसली आनी ओगी रावपाक जाय आसली। जशें थिवी पंचायतीनूय आमी कंप्लेंट घातली, थिवी पंचायतीन कंप्लेंट घालून आमी तांकां 2 दिसा टायम दिवन तेंच्यांनी ते क्लीन करून मागीर तेंच्यांनी VDC मिटींग आपयले। गार्बेज आमचे सुबोध आसा तांकां आपोवन सगळ्यांक तेंच्यांनी VDCन एक डिसिजन घेतले, तेंच्यांनी ते क्लीन करता म्हणून सुपरवायझराक आपयलो, कॉन्ट्रॅक्टराक आपयलो। 2-3 जे हॉटस्पॉट आसले, ब्लॅक स्पॉट आसले, ते ब्लॅक स्पॉट तेंच्यांनी क्लियर केले, तेंच्यांनी आपल्या ते कामाक लागले। ते जर कामाक लागले जाल्यार ह्या डेप्युटी सरपंचाक कसली खाज आनी कसली उमेद आमच्या भुरग्यांक गाळयो मारपाची? हेचो मिनींग की तुका कितें तरी तो कॉन्ट्रॅक्टर खावयता ना तुजे कितें तरी सेटिंग आसा गार्बेजीच्या बाबतींत म्हणून तूं चाळवलो।
हांगा आमकां सरपंचान येवन गाळी मारूंक ना, दुसऱ्या पंचान मारूंक ना, तुका आमी कांयच म्हणूंक नासले, तुज्या आमी वाटेक येवंक नासले. पूण तूं येवन आमकां जर गाळयो मारता आमच्या भुरग्यांक, तांकां जर तूं थ्रेट दिता, धमकी दिता आनी आमी ओगी रावतले, हें जावपाक शकना. ह्याच डेप्युटी सरपंचाक सांगपाक सोदता पळय, आमी तुज्या डायरेक्ट वाटेक येवंक ना, पूण आतां तूं आमच्या वाटेक येयला. आतां तूं आरजी फेस करपाक तयार राव. हांव तर आतां थिवीत कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसता. सो तुजें आतां 1.5 वर्स, तुमचे 2.5 वर्सां कितें उरल्या पळय, ती तुमकां RTI घालून, कंप्लेंट घालून आनी तुमच्या अगेन जे तुम्ही गोलमाल केला तो एक्सपोज करून तुमकां गांवांत तुमकां तोंड दाखोवपाक सुद्दां लायकेचें आमी दवरपाचें ना. तुम्ही जे भानगडी केले, जे तुम्ही कन्स्ट्रक्शनां हाडल्यात, आतां तुम्ही सिरसय पंचायतींची कन्स्ट्रक्शनां तुम्ही हाडटात, ती कन्स्ट्रक्शनां तुम्ही हाडून दिल्लीकारांक कशे शिरसय भरतात, उदकाची फॅसिलिटी नासतना तुम्ही कशें कन्वर्जन करतात, आनी आतां लेटस्ट जे कन्वर्जनाक घातला तेचेर तुम्ही कशें तुमचें सेटींग आहे सगळें आमी जसो टायम येतलो पळय तसो आमी एक्सपोज करीत रावतले. आमची मॅसेज इतलीच आसा की जेन्ना आमचो भुरगो नाजाल्यार आमचे RG रेव्होल्युशनरी जे आहा ते लोकांक लागून जेन्ना रिस्क घेतात आनी आपूण कंप्लेंट घालतात, ही कंप्लेंट लोकां कडल्यान पडपाक जाय, पूण आमी घालता कित्याक आमी आमकां दिसता की RG ही एक रिस्पॉन्सिबल एक पॉलिटिकल पार्टी आसा, एकाउंटेबल एक पॉलिटिकल पार्टी आसा, जे गोंया खातीर झगडटा, गोंयच्या गांवांक लागून झगडटा, गोंयच्या लोकांक लागून झगडटा. जे लोक आयज भियोन घरान आसा, हेल्पलेस आहा, वॉइसलेस आहा, डिफरंट कारणां आसतलीं, तेंचो आवाज जावन आमी उलयता. तेंचो आवाज जावन जेन्ना आमी उलयता तेन्ना ह्या डेप्युटी सरपंचाच्या पोटान कित्याक दुखलें आनी खुबशा पंचायत बॉडीच्या मेंबर्सांच्या पोटान कित्याक दुखता. म्हणजे तुमकां कितें दिसता की तुमी राजा कशे त्या खुर्चेर बसला, म्हणजे तुमी राजा कशे रावपाचे आनी आमी सगळ्यांनी प्रजा कशी तुमी त्या खुर्चेर बसला म्हणून ओग्गी रावन आयकपाचें सगळें, हें जावपाक शकना. आमी ह्या डेप्युटी सरपंचाक इतलीच मेसेज दिता की तुवें RGच्या वाटेक तूं येयला. हांव ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच आसा. तुज्या पंचायतीच्यान म्हाज्या भितर 1-2-3 किलोमिटराचो डिस्टन्स आसतलो. सो म्हाका तुज्या पंचायतीन येवन तुका थंयसर वाज हाडपाक कोण तुका म्हाका कोण आडोवपाक शकना. सेकंडली तूं जें सांगता आपल्या पंचायतीन येवन, ही पंचायत तुजें घर न्हू, पयलें हें लक्षांत दवर. ही पंचायत सगळ्या लोकांची, ही सगळ्या जनतेची आनी आमच्या टॅक्स पेयराच्या पयशान आयज तुका पगार मेळटा आनी तूं निवडून येयला आनी तुका निवडून लोकांनी हाडल्या. त्या पंचायतीन तूं कसो येतलो, आपूण तुका पळयतलो, तूं फोटो काडशीत जाल्यार पळय, आनी हे ते गाळयो मारता आवय बापा वयल्यान पळय, आमकांय कळटा ते केन्ना मारपा जाय आमी मारतले, आतां व्हिडियोर मारपाक शकना, पूण तुका सांगता आमकांय कळटा. तूं इतलेंच लक्षांत दवर की तुवें एक व्हडली मिस्टेक केला. तुका जर दिसा तूं शिरसेचो दादा म्हणून तुज्या कडेन कापास्ताद आसा, मरे हांव तुका सांगता तुज्या कडेन जर कापास्ताद आसा, तूं एक डेप्युटी सरपंच आनी हांव पॉलिटिकल पार्टीचो हांव प्रेजिडंट, म्हाजें ऑफिस आसा थिये कांसा बोर्डार, यो म्हाका सांग कितें तें, म्हाज्या कडेन उलय, म्हाका सांग बाबा तूं फोटो मारूं नाका, तुज्या भुरग्यांक धाडूं नाका, फोटो मारूं नाका, कंप्लेंट घालूं नाका, पंचायतीन पांय दवरूं नाका, म्हाका येवन सांग. थंय रस्त्याचेर रावन थंयसर तूं कितें करूंक आसलो, तूं टायट आसलो काय कितें आसलो आमकां खबर ना, तुजे गाळयो मारता ते थंय मारून तूं दादा समजो नाका. तुज्या कडेन कापास्ताद आसा, दादागिरी करपाक जाय, यो आमच्या ऑफिसान. तूं निळकंठाचो क्लोज एड जावन ना, निळकंठाचो तूं बरो जावं, तूं BJPचो ना जाल्यार कोण चमचो जावन ना डेप्युटी सरपंच, आमकां फरक पडना. तो पट्टो गळ्यान तुज्या आसा, आमच्या ना. आमी बांदिल ना, आमी बांदूंक ना. तुका कित्याक तिडक गेल्या ती खबर आहा, कित्याक तुज्या लिडराची आयज लज जाल्या, तुज्या निळकंठाक आयज तोंड दाखोवपाक जागो उरोंक ना, म्हणून आयज तुमकां तोंड दाखोवपाक जागो उरोंक ना, गांवांत भोंवपाक, मतां मागपाक, म्हणून तुमकां लज जाल्या, म्हणून तुमी आमच्या भुरग्यांचेर राग काडटा. अजून हे सुरवातूच जाल्या, तुमकां परते सांगता हे सुरवातूच जाल्या. फुडले 1.5 वर्स कितें जावपाचें आहा पळय, तुमकां घरांतल्यान पासून भायर सरपाक लज दिसतली, तुमकां सोयऱ्यांगेर पासून वचपाक लज दिसतली, कित्याक सोयरी पासून म्हणटलो हय रे बाबा हो असो हिनी हें केला, हे खूब जावपाचें आसा, खूब तुमचें एक्सपोज जावपाचें. सो तूं आतां कितें केला पळय मिस्टेक, तूं हांगा तुका तो आफयतलो पियाय, आमी फाटल्यान लागतले. पूण लक्षांत दवर, असली जर फालतूपणां जर तूं परते करशीत आनी जर तूं दादागिरी जर करशीत जाल्यार आमच्याय कडल्यान फाल्यां कितें जातलें पळय, दादागिरी जातली नाल्यार आनी कितें जातलें, आमच्या सायडींच्यान कितें एक्शन जातली पळय, ताका तूं रिस्पॉन्सिबल आसतलो. आमी सद्या तरी बऱ्या मार्गान वयता, कंप्लेनीच्या मार्गान वयता, ते तितल्या पर्यंतूच दवर, तितल्या पर्यंतूच मिटय. आमकां ते फुडें व्हरपाचें ना. तुका जर व्हरपाक जाय तूं व्हरपाक शकता. RGक तूं अशेंच बेश्टे लटर फटर बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टी भाशेन समजो नाका. आमचे भुरगे हो आमचो जीव. सो आमच्या जिवाक जर तूं त्या भुरग्यांक जर कितें म्हणा जाल्यार ते गाळयो आमकां लागता. त्या भुरग्यांक जर तूं दादागिरी करी जाल्यार ते गाळयो ते दादागिरी आमकां आमच्या कडेन केल्ल्या भाशेन जाता आनी आमी केन्नाच सहन करपाचें ना. हांव मागता अंकुशा कडेन की तेणी सांगपाचें की आयज इन्सिडंट कितें जालो आनी ताका तेणी कित्याक म्हणून गाळयो मारले आनी कशें थ्रेटन केलो ताका. सगल्यांक येवकार.
माझे नाव अंकुश पार्सेकर, हांव RGBचो मेंबर. आयज इवनिंग कितें जालें 5 सुमार हांव गेलो च्या पिवपाक. तांकां क्लोज टू शिरसय पंचायत. ती धाकटो गाडो आसा, त्या गाड्यार बसून च्या पियेतालो आनी थंयसून जालें कितें, डेप्युटर आमचो सरपंच तें नांव रुपेश, तो येयलो आनी म्हणलो कितें हांगासर म्हाका कोणी RGच्या भुरग्यांनी येवन म्हाका कितें फोटो काडले म्हाका गार्बेजीचे. सो हांव तेजें आयकपाक लागलो, फोटो काडले म्हाका आनी बुरशे गाय सोंपपाक लागलो. ओके, ते वर्ड्स हांव घेयना कॅमेरा फुडें. सो बुरशे गाय मारपाक लागलो आनी अशें कितें म्हणूंक लागलो सुबेज. सो हांवें कितें जालें, कोणी फोटो काडले जालें म्हाका तुमचे म्हणचे फोटो काडले, RGचे म्हणचे फोटो काडले. हांवें म्हटलें फोटो काडले म्हटलें तुजे कितें प्रूफ आसा जालें. म्हाका मारलो तुमकां रायट ना मारलो हांगासर येवन फोटो काडपाक. हांवें कितें म्हटलें आमकां रायट आसा म्हटलें. आमी म्हटलें आख्या गोंयाभर म्हटलें इश्यू काडला म्हटल्यार गार्बेजीचो म्हटलें, कित्याक लोकांच्या दारांनी घाण वाटी घाण सगळे गार्बेज पडिल्ले आसा. सो हातून म्हटलें फोटो काडले हातून कितें वायट आहा विचारलें. आनी कितें जालें हो गार्बेज म्हणजे सगळे म्हणजे कलेक्शन करता म्हटलें हाडटा आनी म्हटलें हांगा कलेक्ट करता डंप करता म्हटलें कितें पंचायतीन. हांवें कितें जालें ती MRF शेड न्हू म्हटलें, तेंच्यांनी म्हटलें गार्बेज म्हटलें कलेक्ट करून एवरीडे म्हटलें सेम टायम तेंच्यांनी म्हटलें व्हरोन ती हांगा डंप डंप म्हटलें. हांवें म्हटलें पंचायत म्हटलें कॉन्ट्रॅक्टर म्हटलें कॉन्ट्रॅक्ट दिला म्हटलें सेम टायम गार्बेज कलेक्ट करून हांगा उखलून व्हरता म्हटलें. सो आमच्या RGच्या भुरग्यांनी आमचे ते फोटो काडलो. सो आमी लोकां खातीर आमी केला आमी इश्यू केला म्हटलें की आख्खी फूल गार्बेज सगळी घाण सगळी धाकट्या भुरग्यांक जाणट्या नाणट्यांक आमी हो इश्यू केलो म्हणा ताका तेजे पोटान तेजे जळ्ळें. आनी तो म्हाका म्हणलो हेजे फुडें आनी केन्ना हांगासर जर फोटो बी काडले जाल्यार आमी खंय उगी रावचे ना मरे. आमी पळयता म्हाका म्हणलो तुमची कितली RG आहा पळय ती. हांवें तेन्ना आनी एक चॅलेंज केली कितें म्हणून तुमकां ती कापास्ता आसा जाल्यार तुमी रस्त्यार गार्बेज आहा पळय आनी कितें पडलें पळय तेचे तुमी इश्यू करा म्हणला. हांवें कितें जालें आमी आख्या गोंयाभर आमी तो इश्यू काडला गार्बेजचो. आमच्या थिवीन कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणूं नाका, माडेलान म्हणूं नाका, आमच्या शिरसे कांशा म्हणूं नाका, आमच्या बडज्या म्हणूं नाका, आमी आख्या थिवीन खी आमची विलेज आहा पळय आमी ती इश्यू आमी काडीत आहा गार्बेजा बद्दल. सो म्हाका खबर ना ताका कित्याक राग येयलो. आमच्या भुरग्यांनी आमच्या RGच्या भुरग्यांनी कितें येवन फोटो काडले एक म्हाका दिसता ताका कितें तरी प्रॉब्लम जाला आसतलें म्हणजे ताका तो मातशें टेन्शन पडला. ओके, सो हांव एक कितें म्हणत सोदता आमी हेजे फुडें आमी इश्यू काडीत रावतले किसूरी जावं आमचे विलेजीन जावं ना तर तुजे विलेजीन जावं. सो ती थिवी आमचे थिवी टू शिरसे चड डिस्टन्स ना लागीं जावं ऑलमोस्ट बिटवीन 1-2 किलोमिटर. सो हांव कितें म्हणटा हो इश्यू आमचो चालूच आसतलो. ओके, आनी तेणी ते गायी सोवले पळय ते सामके बॅड्स तेणी खंय डायरेक्ट खंय नांव घेवन मी गायी सोंप न्हू. ओके, आतां आमचे मनोज भावान खंय सांगलें आमी इश्यू काडलो गार्बेजीचो म्हणून म्हाका तेजो कितें म्हाका हात आसतलो. ओके, सो आमी हे खोपून घेवचें ना आनी आमी हेजे फुडें आमी हो इश्यू काडीत रावतले. देव बरें करूं. आयज तुमकां खबर आसतली आमी कंटिन्युअसली थिये फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी गार्बेज इश्यूचेर सामके सिरियस आहा आनी हे आमचे भुरगे प्रत्येक जाग्यार वचून प्रत्येक पंचायतीन वचून हे फॉलोअप घेत आसता, आपलो टायम पिड्ड्यार करून वयता. आनी अशे जे फालतू रे लेमडे टायप हे 2-4 कोण पंच आहा पळय तांकां क्लियर कट एक मेसेज पावोवपाक सोदता. पंचायत तुमच्या बापाची प्रॉपर्टी न्हू हे पयलीं लक्षांत घेयात. आमचे भुरगे आपलो टायम दितात, आपलो धंदो सोडटात, काम धंदो सोडून ते काम करतात. हांकां कोण बटाट तुमच्या अशें कोण दिना हे मातशें लक्षांत दवर. आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी खंय वागो नाकात, RG हलक्यान घेवं नाकात. भुरगे एक्टीव जाल्ले आहात, मारक पडटले हेच्या फुडें गाळी सोंशीत कितें एक्शन जातली आमच्या सायडीन पळय ती तुका गोंयची ना. जातली एक्शन ती चड करून आमी आयज मेरेन आमी लिगल एक्शन घेतले हेच्या फुडें लिगलीच वयतले. पूण RG हेच्या फुडें खंयच्याच मेंबरांक सांगता शिरसयत पंचायत न्हू सगळ्या थिये पंचायतींतल्यांक सगळ्यांक सांगता, थियेन कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्या पंचायतींतल्यांक सांगता RGच्या भुरग्यां कडेन फकाणां करूं नाकात. आयज मेरेन आमी लिगली वयतात हेच्या फुडें लिगली वयतले पूण एक्शन जी कितें जातली पळय ती तुमकां कळची ना खंयसून कितें जातलें तें. देव बरें करूं.